राहुल गांधी आणि भारताचे यशस्वी पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी आणि माननीय अमित भाई शाह हांकां गद्दार म्हणून संबोधित केलं आसा. ते एकदा न्हय जाल्यार 2 वेळा जाहीर सभेन ताणें वेल्यान चॅलेंजींग अशें स्वरुपान तांकां गद्दार गद्दार म्हणप आनी म्हणून ताचो निशेध करप इतलो तो कमी. आनी ह्या गोश्टीचेर भारतीय जनता पार्टी गोंय तशेंच गोंयचे वतीच्यान आमी ताचो निशेध करतात. फाटल्या दिसांनी ह्या राहुल गांधीन भितर भायरचो प्रवास केल्लो आसा 9 देशांनी, जे परमिशन घेवपाक जाय आसता, जाचे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स आसा तांचेर परमिशन घेवंक जाय. जर ताजे समजा पॉलिटिकल फिगर आशिल्ले कारणान ताणें घेवकूच जाय. आनी त्याच बरोबर जर कितें जर केसीस बिसीस आसा ताणें कोर्टांतल्यान ऑर्डर घेवन वचपाक जाय आनी तें घेवचें जाय. पण हें ताजें जें 9 ज्यो ट्रिपी मारली ताचो हिशोब मेळना आनी तो कित्याक लागून उठसूट थंय जो वता ताच्या संदर्भान जेन्ना प्रश्न उपरासले ताका लागून ताजी मती भ्रश्ट जाल्ली आसा आनी तकली डेस्परेट जाल्ली आसा. तातूंत भितर वेस्ट बेंगॉलान आमचें दैदिप्यमान यश आनी तातूंत भितर ताजे अशे 95 पराभव ताका पचपाक पडल्यात, पळोवपाक पडल्यात. आनी हो खरो म्हटल्यार काँग्रेसीकूच अपशकुनी, अनलक्की आनी पनवती आसा. आनी ताका लागून इतलो डेस्परेट जावन तो दांत वट खावन संविधानाच्या पुस्तक वयर काडून घटनात्मक हातूंत भितर आमी मारेकरी आनी हें तें करून दाखोवपाक लागला. ताचें मेन जर कारण कितें आसा जाल्यार डेस्परेशन. ताज्या आयच्या ह्या दोनूय शब्दांचो आमी पूर्णपणे निशेध करता. आनी भारताचे भितर आमकां एक उंचाय दिवपी माननीय नरेंद्र मोदीजीचे बद्दल देशाच्या भायर वचून देशाच्या आमच्या प्रतिश्ठेक आनी इल्ले खरें म्हटल्यार चार चांद लावपी व्यक्तिमत्वाक बरें म्हणपाचें सोडून आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर आमचें वायटपण दाखोवप. आमची कितें वायटपण जर आसा जाल्यार ती घरांतल्या घरान हांगा झगडपाक जाता. पण इंटरनॅशनल लेवलाचेर सुद्दां देशाक विकप हें जें राहुल गांधीचें पळय कुकृत्य आसा सगळे लोक पळयतात. एवरीबडी इज वॉचिंग आनी लोक तांकां योग्य तो तांकां धडो दिवपाचो आसा त्या टायमार तांकां दितले, अजुनूय दीत आसात. आनी तातूंत ते सुदारना आनी ते तशें मातीमोल जातले.